Psalm chapter 18 verse 35. तुवें तुज्या ताराण्याची डाल म्हाका दिल्याय, तुज्या उजव्या हातान म्हाका सांबाळ्ळां, तुज्या कुमकेन म्हाका वर्तो केला. Second Samuel chapter 22 verse 2 to 7. सरेस्पोर मुजें कडाप, मुजें कोटें, मुजो सडवंदार, मुजो देव, मुजें कडाप, ताचे थंय घेता हांव आसरो. मुजी डाल, मुज्या ताराणाचें शिंग, मुजो दुर्ग, मुजो आसरो, मुजो तारो, हिमसेंतलो म्हाका तूं राखताय. सरेस्पराक स्तुती फावो, ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या ल्हारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशेचें our म्हजेर आयलें, पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो, मरणाचे पास म्हजे मुखार आसले. म्हज्या आकांतांत सरेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली. Psalm chapter 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायलाचो राखणो निदाना झेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता, सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सुर्यो तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.